आम्ही सगळे पक्षान दोनीक मिळून उलोवणी करून मगोवचे 3 आणि आमचे 40 असे 43 जाणांचे सगळे उमेदवारी आणि तांचे हे जे आसात नांव सकट फोटो सकट सगळ्यांक तुमकां हे पयलीं खबर आसात, पण अधिकृत रित्या आमी सांगपा जाय म्हणून ते तेंचे पॅम्पलेट आमी तुमकां सर्क्युलेट करतले. फाटले जितले जिल्हा पंचायतीचे मेंबर आशिल्ले तांच्यांनी इतलें उत्कृश्ट काम केलां की कोणाकडेचेर बोट दाखोवपाचो किंवा कोणाचेर प्रश्नचिन्ह असो करपाचो सुद्दां खंयच क्वेश्चन मार्कय आयलो ना आनी खंय हेंय आयलें ना. तरी पण आमी 80% नवे चेहरे दिले. प्रत्येकाचो अनुभव, तांची प्रशासनातली काम करपाची क्षमता, त्याच बरोबर तांचे म्हणजे उर्जावान असे सगळे जे चेहरे आसात आनी तांच्यांनी प्रचाराची आतां पर्यंत एक फेरी तांच्यांनी पूर्ण केल्ली आसा आनी पूर्ण करून प्रत्येकाच्या घराघरान वचून पक्षाचे सिंबॉल आनी आपापल्याचो प्रत्येकाचो वैयक्तीक जाहीरनामो पर्यंत पावोवप आनी पक्षाचे बाकीची कामां पावोवपाचें सगळ्यांनी सुरू केलां. ताका प्रचंड प्रमाणान प्रतिसाद मेळटा. माजी अनेक जिल्हा पंचायतीचे जे कॅन्डिडेट आशिल्ले माजी, तातूंतल्यान 99% हे कॅन्डिडेट परत म्हणजे ते आमचे कॅन्डिडेटा बरोबरूच आसात. तांणी केल्ली कामाच्या आदाराचेर, सरकारच्या कामाच्या आदाराचेर आमची हे जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन फुडें वता. ह्या युतीचे जिल्हा पंचायतीतले चडांत चड उमेदवार निवडून येवन ह्या युतीच्या सरकाराचेच दोन्ही जिल्हा हे परत एकदा सत्तेर येतले आनी गोंयच्या गांवांतलो विकास करपा खातीर प्रयत्न करतले. तुमकां जी युतीच्या हातून सीट मेळ्ळ्या ते फक्त 3 आसा, म्हणजे टोटल पर्सेंटेज पयली जाल्यार 1.5%. तर तुमकां एक कमीशें दिसना? ना, आमी दोनूय आमदारांक आमचे सांगिल्ले तुमकां जाय ते सीट तुमी चूज करा. त्या प्रमाणे ताणें आपले जाय ते सीट तांणी चूज केले.